थोडे तेंप पयलीं राजस्थानान आनी तेलंगणान 2 रोड एक्सिडेंट जाले आनी तातूंत 34 लोकांक मरण आयलें. हाजेर सुओमोटो कॉग्निजन्स घेवन सुप्रीम कोर्टान गोयचे सुपुत्र आनी सुप्रीम कोर्टाचे सिनियर एडवोकेट आत्माराम बाब नाडकर्णी हांकां एमिकस क्युरी म्हणून अपॉइंट केले आनी तांच्यांनी 6 स्टेटींग नोटीसी धाडल्यो. तशेंच नॅशनल हायवे ऑथॉरिटी आनी मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रान्सपोर्ट अँड हायवेज हांकांय नोटीसीस सर्व केल्यो आनी तांकां तांचो रिपोर्ट इमिजिएटली फायल करपाक लायलो. आतां ताजी फुडली हियरिंग 15 डिसेंबराक आसा. गोयच्या रस्त्याची परिस्थिती सध्या सगळ्यांक खबर आसा. पत्रादेवी टू पोळे म्हळ्यार फ्रॉम पेडण्यां टू काणकोण जो नॅशनल हायवेचो फूल स्ट्रेच आसा, इट इज इन पथेटीक कंडिशन. इट इज बिकम अ डेडली रोड. ताजे रोड इंजिनियरींग इतले फॉल्टी आसा की थंय भयंकर एक्सिडेंट जातात आनी कितलेशे लोकांचे फाटले खूब वर्सांनी थंय जीव वचत आसा. रिसंट इन्सिडंट म्हणटा तो पयर बांबोळेचो एक्सिडेंट जालो आनी 2 लोकांक तातूंत मरण आयलें. तशेंच नॅशनल हायवेचे कितलेशे कडेन अलायनमेंट हालयल्ले कडेन आसा. स्पेशली मेन केस म्हणटा ती जीएमसीची. जीएमसीचे भायर जो नॅशनल हायवे आसा ताजो रस्त्याचो अलायनमेंट हालयला आनी जीएमसीचे कडेन थंय एज्युकेशन कॉम्प्लेक्सूय आसा आनी थंय स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सूय आसा. आनी जेन्ना स्कूल सुट्टा तेन्ना ते टोटल मॅस जाता. थंय फूल टोटल ट्रॅफिक कंजेशन जाता जो सर्वीस रोड आसा थंय, बिकॉज हो अलायनमेंट रस्त्याचो हालयला म्हणून फॉर वेरियस रिजन्स. आनी थंय इतली ट्रॅफिक जाम जाता की इवन ज्यो एम्ब्युलन्सीस जीएमसीन वचपाच्यो आसा त्यो ब्लॉक जावन उरतात. आनी हो इनकन्विनियन्स फक्त लोकांकूच जायना जाल्यार त्या पेशंटाकूय जाता आनी ताजे बरोबर जे फॅमिली मेंबर्स आसा तांकांय जाता. आनी तशेंच साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आनी जीएमसी हाचे भायर पळय जे रस्ते आसा थंय पावसाच्या दिसांनी टोटल रस्ते फ्लड जातात आनी ते फ्लडिंग जाता तो इशू आनी बाकीचे सगळे इशू आमी एक लेटरान बरोवन ते लेटर युनियन मिनिस्टर नितीन गडकरीजी हांकां 25 मे 2025 केल्लें. पूण अजून पर्यंत तांच्यांनी हाजेर आमकां कांयच रिप्लाय दिवं ना आनी गव्हर्नमेंटान हाजेर कांय स्टेपूय घेतिल्ले ना, एक्शनूय घेतिल्लें ना. हांव गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक रिक्वेस्ट करता आनी तांकां सांगपाक सोदता की ही एक बरी ऑपॉर्च्युनिटी आसा. हो जो सुओमोटो कॉग्निजन्स आसा तातूंत तांच्यांनी इमिजिएटली पीडब्ल्यूडी मिनिस्टराक इन्स्ट्रक्ट करचें आनी इंटरव्हेन्शन फायल करपाक लावचें. आनी ही जी आमची गोंयच्या रस्त्यांची स्पेशली हायवेची जी परिस्थिती आसा, जे डेडली रोड जाल्यार ज्या जाग्याचेर एक्सिडेंट जाता, लोकांचे जीव वता, जो फॉल्टी रोड इंजिनियरींग आसा ताचे टोटल इन्फॉर्मेशन तांच्यांनी सुप्रीम कोर्टा कडेन दवरचें. आनी गोवा गव्हर्नमेंटान सुप्रीम कोर्टाक रिक्वेस्ट करचें की ह्या रस्त्यांच्या खातीर जे जबाबदार आसा, जे आज गोंयची रस्त्यांची परिस्थिती आसा ताजे खातीर फाल्यां ते कॉन्ट्रॅक्टर आसूं ना जाल्यार नॅशनल हायवे ऑथॉरिटी आसूं नाल्यार कोणूय आसूं, तांचे स्ट्रिक्ट एक्शन घेवची आनी आमकां गोंयचे जे हायवे आसा ते बरे करून दिवचे आनी सेफ करून दिवचे. तशेंच ही गोंयच्या पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर आनी मडगांवचो आमदार ताजी बी एक टेस्ट जावन आसा की ताणें जेन्ना मिनिस्ट्री घेतली तेन्ना लोकांक जे उतर दिलां तें तो पाळटलो काय ना, तें तो गोंयच्या लोकां बरोबर गोंयकारां बरोबर रावतलो काय हे सेंट्रल गव्हर्नमेंट आनी जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा तांच्या प्रेशराचेर येवन ओगी बसतलो.